आयज आमी नेरूल रेज मागूस कॉन्स्टिट्युन्सीचे कॅम्पेनिंग करता आमच्या ऑनरेबल एमएलए बरोबर. आमी शांतादुर्गा देवळा कडेन वेऱ्यासून स्टार्ट केल्ले आसा. प्रतिसाद खूब उत्कृश्ट आसा. तुमकां दिसता फूल क्रावड कितको आसा तो. आमदारा खातीर हे सगळे आमच्या वांगडा बरोबर आमकां लोक सगळे जुडलेले आसा. कांय डावट ना की आमचे दोन्ही कॅन्डिडेट थंपिंग मेजॉरिटीन लीड जातले. रेश्मा मॅडम आमचे रेश्मा रेस मागूस कॉन्स्टिट्युन्सीन आनी अमित अस्नोडकर आमचो सुकूर कॉन्स्टिट्युन्सीन, जे दोन दोन कॅन्डिडेट, दोन जिल्हा परिशद आमच्या आमदाराक लागता. ते डावट कांयच ना की आमकां 5,000 लीड घेवन आमी दोन्ही सीट जिखतले आनी इतके विश्वास आहा की डेव्हलपमेंटा खातीर आनी आमच्या केदार नायक आमच्या एमएलएच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन कितें डेव्हलपमेंट केला हेज्या खातीर लोक सगळे ताका सपोर्ट करतले आनी आमचे दोन्ही कॅन्डिडेट जिखोन हाडटले. कांयच दुबाव ना.